Jesus, your name is power. Jesus, your name is might. Jesus, your name will break every stronghold. Jesus, your name is life. Jesus, your name is power. Jesus, your name is might. Jesus, your name will break every stronghold. Jesus, your name is life. Jesus, your name is healing. Jesus, your name gives sight. Jesus, your name will free every captive. Jesus, your name is life. Jesus, your name is healing. Jesus, your name gives sight. Jesus, your name will free every captive. Jesus, your name is life. Jesus, your name is holy. Jesus, your name brings life. Jesus, your name above every other. Jesus, your name is life. Jesus, your name is holy. Jesus, your name brings life. Jesus, your name above every other. Jesus, your name is life. Jesus, your name is power. Jesus, your name is might. Jesus, your name will break every stronghold. Jesus, your name is life. Jesus, your name will break every stronghold. Jesus, your name is life. Jesus, your name will break every stronghold. Jesus, your name is life. Jesus, your name is life. Jesus, Jesus, your Jesus, your name is life. Jesus, your name is life. Welcome all of you in the name of our Lord Jesus Christ. आमच्या धन्या जेजूच्या नांवान सगळ्यांक तुमकां येवकार. God has put a smile on your face. When He touched you, the smile will not be taken away. देवान तुमच्या तोंडाचेर एक हांसो घातलेलो आसा आनी जेन्ना देवान तुमकां हात लायला
तो हांसो तुमचे कडले केन्नाच तो वरचो ना. Knowing Jesus is going to be a joy for you. जेजूची वळख मेवले म्हणजे एक खुशालकाय तुका. So there will be a smile on your face. सो तुज्या तोंडाचेर एक हांसो आसतलें सदांच. So I want you to turn to somebody and So- give a big smile. तर कोणाकूय तुवें तुज्या कुशीक तुवें पळोवचें आनी एक व्हडलें हांसो तुवें दिवचें. Yeah, if you want to laugh, you can laugh also. आनी जरी तो तुका हांसपाक मोठ्यान दिसता जाल्यार मोठ्यान हांस. Yeah. Pota pota asoy gomaka. पोटा पोटा हांसोय गो म्हाका. Okay. I hope you'll remember that. आनी आशा करता की हेजो याद तुमकां उरच्या. Whatever happens around the world, you'll have be having the joy of Jesus. आनी ह्या संवसारान कितेंय घडल्यार तुमचे भितर जेजू क्रिस्ताची खुशालकाय आसूं दी. And today we have a very interesting topic. आनी आयज एकदमूच कळंतर विशय आसा तुमच्या मुखार. Turn to somebody and say it's a blessed lockdown. आनी कोणाकूय तुवें पळोवन म्हणचें की एक आशिर्वादीक लॉकडावन वेळ जावन आसा. When it started, everybody was frightened. जेन्ना हो लॉकडावन वेळ सुरू जाल्ले तेन्ना सगळीं जाणां खूब जाणांक एक भंय कशें आयिल्लें. Yeah, there was fear everywhere because we are locked inside. आनी सूर भोंवती एक भिरांत कशें उप्रासलेलें कित्याक आमी सगळीं भितर आमकां ताळे मारून दवरलेले. Yeah, and now slowly we are moving out. आनी आतां आयस्ते आयस्ते आमी भायर सरता. So we can see people are free. तर आमी पळयता की लोक मातशे स्वतंत्र कशे जाल्ले आसा. Yeah, but very important is for you that, you should be a praying person. पूण एकदम म्हत्वाचें जावन आसा तुका की तुवें एक मागणें करपी व्यक्ती जावंक जाय. Jesus being the Son of God, on and off he retired up to the mountains, or he went somewhere to pray. आनी जेजू देवाचो पूत जावनय सुद्दां आमी पळयता की भोवन तो कुशीन सोरतालो आनी पर्वतान दोंगरार तो वयतालो ओ कुशीन एकसुरे जाग्यार तो वयतालो आनी मागणें करतालो. I heard a man of God say, एक देव सेवकाक हांवें आयकलें And तो he is- म्हणटालो and he wrote down a book and he said, in my whole life, the only area Satan would attack is for me not to pray. आनी ताणें अशें बरयलें ताजे पुस्तकान ताजे इतिहासाच्या पुस्तकान की ताजे आख्खे जिवीत भर ताणें एकूच भाग पळयला एकूच क्षेत्र जिविताचें क्षेत्र ताणें पळयलां जिसर सैतान ताका आक्रमण करूंक शकतालो आनी ती क्षेत्र जावन आसलें मागणें विण क्षेत्र. Many times you might have prayed and prayed and prayed and maybe nothing has happened. आनी घडयत अशें घडलां की तुवें मागणें केलें आनी घडयत कांय घडोंक ना. Whether you feel it or not, you are making the devil upset when you pray. पूण हें तुका सोसमोंक जाय की तुका ते अनुभव मेवता ओ तुका ती दिसता की कांय जायना ओ जाता पूण एक जाणा सांगूंक जाय की जेन्ना तूं मागणें करता तूं देंवचाराक उचांबळ करून दवरता And you drive him away. आनी तूं ताका धांवडायता. Today I'm going to teach on that prayer can bring so many results in your life. आनी आयज हांव तुमकां शिकोवन दिता की कशें मागणें तुमचे जिवितान खूब परिवर्तन आनी खूब परिणाम हाडूंक शकता. When we started the ministry, the whole base of this ministry was fasting and prayer. जेन्ना आमी ही सभा ही मिनिस्ट्री आमी सुरू केल्ली ही मिनिस्ट्रीची बुन्याद जावन आशिल्लें मागणें आनी उपास. Our church members used to come and we used to pray to 2 o'clock, once a week. आमची चर्चीची सदस्य आशिल्ले ती सुमानाच्या सुमाना एकदां सुमानान ती हांगासर चर्चीन येताली आनी रातभर 2 पर्यान ती रातभर मागण्यांत सारताली. And next day they had gone to the job. आनी दुसऱ्या दिसा फांत्यार उठून सकाळीं नस्तो करून ती आपल्या कामार ती वेताली. And they came from different places of Goa. आनी ती वेगवेगळे गोंयचे वेगवेगळे जाग्यार सावन ती येताले मागणें करपाक. Yeah, and that was the backbone, the prayer was the backbone of this ministry. आनी मागणें जावन आसले ही सभाची ही सेवेची कोणो. I want to encourage you, आनी हांव तुमकां उमेदीन हाडूंक सोदतां be a prayerful person. तूं एक मागणेची व्यक्ती जावन दी It will get you great results. कित्याक
हें तुजे जिवितान व्हड ते परिणाम हाडूंक शकता. Many times we feel that, we want to see a man of God, or we want to see pastor, or you want to meet him, and then something will happen. आनी अशें खूब पाटी आमकां दिसता की आमकां एक व्हड देवाच्या सेवकाक मेळोंक जाय ओ पास्टराक मेळोंक जाय आनी ताका मेळले उपरांत आनी तो मागणें केले उपरांत आमकां परिणाम मेळटा. I'll tell you, prayer will make you meet Jesus. पूण हांव तुमकां एक सांगता की मागणें तूं करता तें मागणें तुका जेजू समोर हाडटा आनी ताजी भेट करता. Jesus went up the mountain and prayed. जेजू दोंगरार उंच गेल्लो आनी मागणें करतालो The whole day he worked. आनी सबंद दिवस तो काम करतालो He fed the multitudes. आनी ताणें उरपंजीक ताणें He cast out demons. जेवण दिलें आनी देवसराक भायर काडलें It's so many miracles. आनी सोबार ताणें मिलाग्र घडोवन हाडलें. And after that he went up the mountain to pray. आनी त्या उपरांत तो दोंगरार वयर वचोन प्रार्थना ताणें So केली. always realize that prayer might be difficult for you. तर एक तुमी ओळखूंक जाय की मागणें तुका एक आगोड वस्त जावंक शकता. It is maybe you're doing because you have to do it. आनी घडीत तूं मागणें करता कित्याक तुका करूंक जाय. But if you love to pray, you'll realize that there's going to be big results. पूण जरी तो तुका आवडटा प्रार्थना करूंक मागणें करूंक जाल्यार व्हड तुजे जिवितान परिणाम रावता तुका मेळपाक. Jesus prayed, and then we see him, Jesus walking on water. आनी जेजून मागणें केलें आनी ते उपरांत आमी पळयता की जेजू उदकार चल्लो. The power of prayer can make you do things you have never done. मागणेच्या सामर्थ्यान मागणेच्या बळान तुज्यान ते वस्तू करूंक जाता जे आदी तुवें केन्नाच करूंक ना. The Bible says that Jesus prayed, and when he came down the mountain, he was radiant. आनी पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की जेजू दोंगरार वचोन ताणें प्रार्थना केले उपरांत जेन्ना तो सकला देंवलो तो आख्खोच तो परजळटालो. Yeah. So when you pray, the first effect is on you. सो जेन्ना तूं प्रार्थना करता पयले परिणाम तुजेरूच येता. You will come with the brightness out of your prayer closet or wherever you are praying. After your prayer is done, you'll see a different glow on your face. तर तुजे मागण्याच्या जाग्यार सान ओ तुजे मागण्याचो मागण्याची कूड आसा त्या जाग्यार सान जेन्ना तूं भायर सरता पयलो परिणाम तुजेच मुखामोळाचेर दिसून येता. एक उजवाड तुजेर देंवता, एक उजवाड तुजेर परजळटा. Your character will be dealt with. आनी मागण्यान तुजे स्वभाव देव व्यवहार करतलो. Praying persons will change their characters. आनी मागणें करपी व्यक्ती आपले स्वभावाचे परिवर्तन हाडटा. And one of the things when you pray, you have to ask, Jesus, make me like you. आनी एक विशय जे खातीर तुमी प्रार्थना करूंक जाय जेन्ना तुमी प्रार्थना करता जावन आसा की जेजू तुजे भाशेन जावच्याक जेजू तुजे भाशेन ही प्रार्थना तुजे जावंक जाय. And there's going to be a glow on you after you finish praying. आनी मागणें सोंपले उपरांत तुजे मुखामोळाचेर एक उजवाड परजळटलें. Prayer should be a habit. You should be praying every day. आनी तुजे मागणें जिवीत जावंक जाय एक सोयी. दर दिसा तुवें मागण्याची सोयी तुजे जिवितान आसूंक जाय. I remember a man of God say, एक उगडास आसा म्हाका एक देवसेवक व्हडतो देवसेवक अशें म्हणटालो. we are like the eagles. तो म्हणटालो आमी गोंडा परी. The way the eagle is different from the other birds. आनी हेर सुकण्या भाशेन गोंड न्हय पूण गोंड वेगळेच तरेन आसा. We see an eagle when it attacks a snake. आनी आमी पळयतात जेन्ना गोंड सर्पाचेर आक्रमण करता It will take the snake up into the sky. तर गोंड ते सर्पाक उखलता आनी मळबार व्हरता. Now in the sky the snake cannot do anything. आनी सर्पाक जेन्ना मळबान उखलता थंयसर ते जाग्यार सर्पाक कांय करूंक जायना. That's the area of the eagle. कित्याक तो जागो ओ ती क्षेत्र जावन आसा गोंडाची. And totally the snake is uncomfortable. आनी ते जाग्यार त्या क्षेत्रान सर्पाक एकदम उचांबळ दिसता. And the snake is feeling out of place in the sky. आनी मळबान सर्पाक वेगळेच तरेन अनुभव आसा आनी ते जाग्यार ना. It frustrates the snake. आनी एकदम निराश जाता सर्प ते It जाग्यार. is making the snake feel that, this is not your territory. आनी अशें सर्पाक दिसता की हो तुजो क्षेत्र न्हय.
You are brought into a different realm. आनी तुका दुसरेच संवसारान दुसरेच क्षेत्रान सरपाक दिसता आपल्याक उखलून व्हेला Where the snake is not able to move. जे क्षेत्रान जे जाग्यार सरपाक कांयच करूंक जायना And that's the way the eagle attacks the snake. आनी थंयसर तशेंच गोंड सरपाचेर आक्रमण करता Same way when we pray, तेच परी जेन्ना आमी मागणें करता we let out the demons, we let out the evil spirits, the forces of darkness, the principal. We take them into another area. आमी जे वायट आत्मे आसा जे वायट अशुद्ध आत्मा आसा जे देवसाराची शक्ती आसा ते सगळे आमी उखलतात मागण्यान आनी ते क्षेत्रांसान जे आमचे जिवितान वावर करतात ते क्षेत्रांसान आमी उखलतात तांकां आनी दुसऱ्याच क्षेत्रान आमी तांकां पावयतात Where the Holy Spirit will start moving. थंयसर ते क्षेत्रान जे जाग्यार पवित्र आत्मा वावर करूंक सुरू करतलो And the demons are very upset about it. आनी थंयसर जे देवसाराचे आत्मे आसात ते एकदम उत्साहबळ जातात All these things happens if you are a praying person. आनी हे सोर वस्तू घडटा फक्त जेन्ना तूं एक मागणें करपी व्यक्ती जाता Prayer should be your way of life. मागणें जावंक जाय तुजे जिविताचें प्रमाण So I encourage you today, हांव आयज तुका उमेदीन हाडटा get into more prayer, आनीक मागण्यान तुमी वेळ get सांगचे into fasting, उपासान तुमी वेळ because सांगचे God is going to open the windows of heaven for you. कित्याक देव सर्गींचे जनेला तुज्या खातीर उक्ते करतलो Many times we say we have faith, we can move mountains. आनी सबार पाटी आमी अशें म्हणटात की म्हाजे कडेन भावार्थ आसा जाल्यार म्हाज्या दोंगरांक कुशीन काडूंक शकता But I would also say that having faith without prayer will not move mountains. पूण हांव हे भाशेन म्हणटा की जरी तो तुजे कडेन भावार्थ आसा आनी तुजे कडेन मागणें ना जाल्यार तुज्यान दोंगरांक कोट सोरूंक जावचें ना Today you and I called in the midst of this coronavirus because of what is the pandemic, what is happening in the world. You and I are called to stand as light of the world. आयज आमी ह्या संवसारान जे वातावरण आसा हे कोरोना व्हायरसाचें वातावरण जे पॅन्डेमिकाचें वातावरण आसा ह्या वातावरणा मदेकांत देवान तुका आनी म्हाका आपयला हे संवसाराचे उजवाड जावन उबे रावपाक So let us go to our Bibles to Ephesians chapter 6 verse 18. तर एफिसकाराच्या पुस्तकान आमी पळोवया 18 वडीन Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end, with all perseverance and supplication for all saints. आत्म्याच्या प्रेरणा प्रमाणे सगळ्या समयार मागणे आनी विनवणी करात सगळ्या भक्तां खातीर जागृत रावन प्रार्थना करूंक पाटी सरो नाकात See, Paul tells us here that praying always with all prayer. सो पावलो आमकां सांगता की सदां आमी सगळ्या समयार मागणे करचे We have to pray for the government, we have to pray for our children, we have to pray for our neighbors, we have to pray for our state, we have to pray for the world, we have to pray for the situation, and we need to pray all kinds of prayer. आमी आमच्या सरकारा पासत आमी प्रार्थना करूंक जाय राजकारणा पासत प्रार्थना करूंक जाय शेजाऱ्या खातीर प्रार्थना करूंक जाय आमच्या गोंया राजा खातीर प्रार्थना करूंक जाय ह्या परिस्थिती लागून आमी प्रार्थना करूंक जाय सो तरेतरेची प्रार्थना आमी दर वेळा आमी करूंक जाय And here it says, being watchful to this end with all perseverance. आनी अशें आमकां सांगता की आमी जागृत रावंक जाय आनी स्थिरपणान आमी शेवटाक पासून आमी स्थिरपणान आसूंक जाय मागण्यान We see the life of David. आमी दाविदाचें जिवीत पळयता He fasted, he prayed, he won so many battles. ताणें उपास केले मागणे केले आनी खूब झुजां तो जिखलो Praying always with all kinds, with all prayer and supplication in the Spirit. तर सगळ्या समयार मागणे आनी विनवणी आत्म्यान प्रार्थना करचे Yeah. Today we are called to pray all kinds of prayer. आयज आमकां आपयल्लें आसा दर तरेची प्रार्थना करूंक Being watchful to the end आनी शेवटा पर्यंत आमी जागृत रावची with all perseverance and supplication. सगळ्या स्थिरपणान आनी भक्तीन
प्रार्थना करून for all the saints. आनी भक्तां पासत प्रार्थना करून. So today you have to realize this part. तर आयज तुवें हें ओळखूंक जाय You cannot stop praying. की तुवें मागणें बंद करूंक जायना You cannot slow down in prayer. आनी तुजे मागण्यांत तूं थांबोवंक जायना. We see David's life. आनी दाविदाचें जिवीत आमी पळयता. He was a warrior, he won so many battles, he तो- fasted, he prayed, he had great victories. आनी तो एक झुजारी आसलो. ताणें मागणें जिवीत सारलें, प्रार्थना आनी उपासाचें जिवीत सारून ताणें वर्ती झुजां झुजली आनी जिखून आयिल्लो. And there's a time he sent his soldiers to fight and he was taking a break. आनी अशें ताका दिसलें की एक वेळ ताका एक विसो मेळोंक जाय म्हणून ताणें आपले झुजारीक ताणें फुडें धाडले झुजोंक आनी आपूण फाटीं रावलो विसो घेवपाक. And the time he took a break, आनी जे he fell वेळार into the sin of lust. आनी जे वेळार ताणें विसो घेतले तेच वेळार तो पातकान पडलो आनी व्यभिचाराच्या पातकान तो बुडलो. And that war against lust was a very difficult one. आनी ती झूज सगळे झुजाकीन ताका एक व्हडलें झूज जावंक पावली. Yeah, and that was not his battle to fight. आनी ती झूज ताजे न्हय आशिल्लें ताका झुजपाक दाविदाक झुजपाक. So many times we can get in the situations where we'll be fighting battles which are not ours. तर सबार पाटी आमी ते क्षेत्रान आमी पावंक शकता जे क्षेत्रान आमी झुजोंक पावतेली जे आमची झूज न्हय आशिल्ली. That's why you need to be a praying person. In everything you have to have your time with God so that you win your battles in your prayer. आनी त्याच पासत तुवें एक मागणेची व्यक्ती सदांच जावंक जाय की सदांच सगळ्या समयात तुवें प्रार्थना करूंक जाय ताकी तुजे सगळी झुजां तूं मागण्यांत तूं जिखोवंक पावतेली. Today we say that right now, Goa is blessed. तर आयज आमी म्हणटा की ह्या वेळार आतांच आमी म्हणटा की आमच्या गोंया एकदम आशिर्वादीक आसा. Somewhere the prayer and fasting of saints, people all over Goa praying, there is a protection that has come to Goa. तर आमी पळयता की आख्ख्या गोंयान भक्तां आनी लोक आसात तांच्यांनी आपले मागणे आनी प्रार्थना देवाक उबारले आनी ह्या खातीर एक आशिर्वाद एक रक्षण गोंया वयर देंवले The देवा full कडसून. body of Christ in Goa is praying. आनी आख्खे जेजू क्रिस्ताची कूड गोंयान मागणे करता. And because of this prayer, God is saving Goa. हेच मागण्याक लागून देवान आमच्या गोंयाक सुरक्षीत दवरले. But the time we loosen ourselves, the time we are not serious, we can allow the enemy to come inside. पूण जे वेळार आमी मातशे हालतात आमी मातशे सवकास जातात मागण्यान जाल्यार आमी ते वेळार आमी देवसराक आमचे जिवितान आमी तांकां आमंत्रण दिता आमच्या जिवितान भितर सरपाक. Prayer is a weapon. मागणे जावन आसा एक हत्यार. You see, the word of God, when we speak to somebody, we can affect the people who are close by. हे पळयात जेन्ना आमी प्रार्थना करता आनी आमी देवाचें उतर आमी कोणाकूय ते परगडटा जाल्यार ते मनशाच्या जिवितान एक परिणाम येतले. But if you are a praying person, पूण जरी तो तूं एक मागणे करपी व्यक्ती जावन आसा you can reach out to any places all over the world with your prayer to change a time or change a person or change a city or change a village or change a state. जरी तो तूं एक मागणे करपी व्यक्ती जावन आसा जाल्यार तूं खंयचे जाग्यार ह्या आख्खे संवसारार खंयचे जाग्यार ओ खूब जाग्याचेर तूं पावंक शकता फक्त तुजे मागण्यान. Today, you have to realize some things. आयज तुवें एक थोडे वस्तू वळखून घेवंक जाय. When you are not praying, your mind will have so many things worked up in you. जेन्ना तूं मागणे बीन जिवीत तुजें जावन आसा जाल्यार तुजे मनान खूब वस्तू गुंतोवन येतले आनी खूब वस्तू उप्रासतले. There are many things in your mind, it's a battle. The mind is the battlefield. You'll find that so many things, who said what to you, who put you down, what your neighbors did, what the news is saying, all these thoughts will be inside your mind. जरी तो तुजे जिवीत जावन आसा एक मागणे बीन जिवीत जाल्यार तुजें मन जातलें एक क्षेत्र झुजाचें क्षेत्र जे क्षेत्रान
सोबार वस्तू उप्रासतले तुजे शेजारीन तुका कितें म्हटलें हे भाशेन कितें जालें आनी कितें खबर आसा संवसारान कितें घडटा पळय तें हें सगळें तुजे मनान ते क्षेत्रान झुजोंक लागतलें. And all these thoughts can affect your life. आनी ही सगळी चिंतना तुजे जिविताचेर एक परिणाम हाडूंक शकता. Many times people's life gets affected what they see in their dreams or what they people say about them. They call them something, they say some things, and all these things starts playing in their mind. आनी सोबार पाटी लोक आपले सपनान कितें पळयतात ते सपनान जे तांकां दिसून येता तांचे जिवितार ते परिणाम हाडटा आनी त्या उपरांत तांचें जिवीत कशें फुडें जाता आनी कशें फुडें चलता ते सगळे बदलता. That's why you need to take the word of God in your mind. आनी त्या पासत तुवें तुजे मनान देवाचें उतर तुवें स्विकारूंक जाय. We can be affected by all the things that are happening around us. आनी आमच्या सरभोंवती जे वस्तू घडोवन येता ताजे परिणाम आमच्या जिवितार हाडूंक शकता. And these thoughts come so much to mind when we are not praying. आनी असले चिंतना आमचे मनान खूब वावर करूंक लागता जेन्ना आमी मागणेन आमी सारिना. So what do you need to do? तर कितें तुवें करचें गरज आसा? Let the word of God get into your mind, तर get into your heart. तुवें रोजा दिवंक जाय देवाचें उतर तुजे मनान भितर सरोंक आनी तुजे काळजान भितर सरोंक. I want you to turn to Psalm 33. आनी तुवें साम्स स्तोत्र आदले कोरा स्तोत्र तुवें 33 वोडान पळोवचें. Now, when these situations are happening in your mind, तर जेन्ना असली परिस्थिती तुजे मनान घुवंक लागता take God's word and keep saying it again and again. तो तुवें देवाचें उतर घेवंक जाय आनी तेच उतर तुवें भोवन तुवें कबूल करूंक जाय. Let us read. Rejoice in the Lord, O you righteous, for the praise from the upright is beautiful. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोषाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशाक असली वाखाणी सोबता. Praise the Lord with the harp, make melody to him with an instrument of 10 strings. सितार वाजोवन ताका दिनवासात 10 तारांची किन्नोरी धरून ताका सत गितां गायात. Sing to him a new song. ताच्या मानाक एक नवें गीत रचून गायात. Play skillfully with the shout of joy. सगळ्या तुमच्या हिकमतीन स्तोत्रां गायनांनी For the ताची word of- वाखाणी करात. Word of the Lord is right, सर्वेस्पराचे उतर खरेंच खरें and all his work is done in truth. सगळी ताची कर्तृत्वां विश्वासीपणाची. He loves righteous. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. He loves righteous and justice. सर्वेस्पराची प्रितीन संसार उपट भरला. The earth is full of his goodness of the Lord. सर्वेस्पराची प्रितीन संसार उपट भरला. So in the midst of this, there is still the goodness of God for you. तर हे सगळे वायट परिस्थिती मलेकार देवाची प्रिती अजूनही तुका आसा. Start singing and worshiping. Many times people don't sing. They're only in the times of their prayer time or family altar they will. You need to say these psalms or read a scripture in the midst of all this. Otherwise your mind can have so many thoughts that can put you down. सो लोक घडीत मागणे करतात ओ आपले घरा वांगडा प्रार्थना करतात पूण आमी गायनां गायचे स्तोत्रां वाचूंक जाय गायनां गावंक जाय मनान आनी उल्हासान आमी गायनां गावंक जाय कित्याक आमी चेपून उरचे नात पूण आमी वयर सरतली. Are you blessed to hear this? हे आयकूंक तुमी आशिर्वादीक आसा. It is time that's the way it is. तर हो वेळ जावन आसा की अशेंच आसा. Because it's only meditating in God's word in the time, the whole day I would say, that is going to be prayer. So your prayer is going to be the whole day prayer because you're meditating on your whole day. Even when you speak, you will speak advising somebody using the word of God. सो तुवें देवाचें उतर तुवें मनन करूंक जाय. सबंद दिवस तुवें मनन करूंक जाय. कसलेंय काम करता आसतना देवाचें उतर तुवें मनन करूंक जाय ताकी तूं कोणाकूय उलयत जाल्यारूय देवाचें उतर तुज्या तोंडांसान भायर सरतलें कित्याक तुज्या मनान तूं देवाचें उतर मनन करता नियाळटा. So the earth is still full with the goodness of the Lord. तर अजूनही सुद्दां पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की संवसार देवाचे प्रितीन भरलेलो आसा.
And today what happened? Because you are the righteousness of God, you have believed in God's word, you have believed in Jesus, these things have to come true in your life. तर आयज कित्याक तूं देवाक तुवें मानून स्विकारलेलें मानून घेतलेलें आसा आनी तूं जावन आसा देवाचें प्रमाणीकपण, जाल्यार ही वस्तू जे बरयल्लें आसा तें तुका मेळूंक जाय. Verse 6 says, by the word of the Lord the heavens were made, and all the host of them by the breath of his mouth. सर्वेस्पराच्या उतराक मळब घडोवन आयला, ताच्या तोंडांतल्या सुस्कारान अंत्रोलाची सगळीं लस्करां उपजोल्यात. See, the Bible clearly says that it is, he spoke the word and the heavens were made. तर पवित्र शास्त्र आमकां सांगता तर की सर्वेस्परान उलयलें, देवान उलयलें आनी ताजे उतरान मळब घडोवन आयलें. So the same way when you speak God's word, you will speak life. तर तेच परी जेन्ना तूं देवाचें उतर तूं उलयता तें घडोवन येतलें, कित्याक देवाचें उतर जावन आसा जिवे उतर. If you see in verse 8 it says, let all the earth fear the Lord, let all the inhabitants of the world stand in awe of him. आख्खी प्रितूम सर्वेस्पराची भक्ती करून संवसारान जियेतलीं सगळीं ताच्या वंदन करूं. The time is coming that people will have to fear the name of the Lord. तर एक वेळ येता की ज्या वेळान सगळ्यांनी देवाची भिरांत धरूंक जाय. Today the situations, the way it's happening, people are seeking God. तर आयज परिस्थिती जे भाशेन घडोवन आयलेले आसा घडला त्या वेळान ह्या परिस्थितीन लोक देवाक सोदूंक पावतात. It's a time for us for revival. It's a time for you and I to tell about Jesus, tell about salvation to whoever we know. तर हो वेळ जावन आसा नवजागरणाचो वेळ. हो वेळ ज्या वेळान तुवें आनी हांवें आनी हे आख्ख्या संवसाराक जे लोकांक आमकां मेळटात ते लोकांक आमी जेजू बद्दल आमी सांगूंक जाय. You see, verse 9 says, for he spoke and it was done. He commanded and it stood fast. एकाच उतरान ताणें सगळे रचला, ताणें हुकूम घालो आनी आसा ते सगळे वरतून आयले. Today if God speaks, आयज देव जरी तर उलयता we can change the earth. जाल्यार आख्खे प्रितूम बदलून येवंक शकता. But there is a season and a time for everything. पूण एक ऋतू आसा आनी एक वेळ आसा सर वस्तू खातीर. If you read verse 10, it says, the Lord brings his counsel of the nations to nothing. He makes the plans of the people of no effect. राष्ट्रांच्यो मांडण्यो सर्वेस्पोर फिस्कोतायता, परजांच्यो कल्पना तो निर्फळ करून सोडटा. You see, this is a very powerful verse. आनी हे पळय एकदम बलिश्ट जावन आसा This वड can comfort you. आनी हे वडीक तुका बुजवण दिवंक शकता. The Lord brings the counsel of the nations to nothing. आनी देव राष्ट्रांच्यो मांडण्यो फिस्कोतायता. Today the world is trying its best to fight something which, whatever the counsel they're having, whichever the doctors are, whatever is happening, a point is come that it's not working. तर आयज आमी पळयता संवसारान आख्खे संवसारान जी परिस्थिती आसा, जी राष्ट्रांची जी मांडण्यो आसात, दोतोर आसात, ते सगळीं वावर करतात कसले हे परिणाम मेळपाक ह्या संकश्टा खातीर, पूण सगळेच निर्फळ जावन आसा. You see clearly, he says, the counsel of the nations will be nothing. हे पळयात स्पश्ट अशें बरयल्लें आसा की राष्ट्रांच्यो मांडण्यो कांयच न्हय, सगळे So निर्फळ. we have answers. If you look around now, that whatever men and nations and medicines and everything, it has come to a standstill. Why? There is a time that God has come down to prove to the world that the counsel of men, the counsel of nations will not work. It will come to nothing. तर आमी पळयतात की हे आमचे वातावरणान कांयच घडोवन येयना. राष्ट्रांचे सगळे मांडण्यो थंयसरूच बंद जाल्लेले आसा, निर्फळ जाल्ले आसा. कित्याक देव ह्या प्रितुमीर देंवलेलो आसा आनी जी राष्ट्रांची मांडण्यो आसात, मनशांची मांडण्यो आसात, ते सगळे निर्फळ जावन आसा. He makes plans of the peoples of no effect. परजांच्यो
कल्पना तो निर्फळ करून सोडटा. You see that man planned so many things. तर आमी पळयतात की मनशांनी खूब योजना तांच्यांनी येवजिले. You see the whole world, man has been progressing and doing. Today, according to God's word, the Bible says that whatever the plans man has made, it is of no effect. तर आमी पळयता हे संवसारान मनीस फुडें प्रगती जावन फुडें वसत गेलो प्रगती जावन, पूण आयज त्या प्रगतीन मोदें आमी पळयता की सगळीं तांची मनशांची परजांच्यो कल्पना आनी मांडण्यो सगळे निर्फळ जावन पावला. Now this is the most important thing. आनी आतां एकदम म्हत्वाची वस्त जावन आसा. Verse 11, the counsel of the Lord stands forever. पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची. The plans of his heart is to all generation. ताच्या काळजाचे ओत्रेक संस्थितीक थोकतात. Yeah. So today, the world will have to come to the counsel of God. तर आयज गरज आसा की संवसारान देवाची मांडावळाशी पावंक जाय. And that counsel you'll get when you are also a praying person. आनी तीच मांडावळ ओ तीच सलाह ओ तीच उपाय तुका मेळोंक शकता जरी तो तूं एक मागणें करपी व्यक्ती जावन आसा. Today, people will say so many things about you आनी तुजे बद्दल आयज लोक खूब कितें म्हणोंक शकता for following Jesus. कित्याक तूं जेजू क्रिस्ताचो पाटलावदार Your म्हणून. comfort is God's word. पूण तुजी बुजवण जावन आसा देवाचें उतर. Your strength is God's word. तुजी सामर्थ जावन आसा देवाचें उतर. That's why you will smile in all these situations, because you need to meditate on what God has written. तर सर परिस्थितीन तुका हांसूंक दिसता खुशालकाय आसा कित्याक देवाच्या उतरान कितें बरयलां आसा तें तुवें मनन करूंक जाय, नियाळूंक जाय. Your life will stand forever. आनी तुजें जिवीत सदांच उबें आसतलें. The abundance of God will still be with you if you are praying person. देवाचें शुभाम जिवीत ओ देवाचें भरपूर जीवन तुजे बरोबर तुजे वांगडा सदांच आसतलें जरी तो तूं एक मागणें करपी व्यक्ती जावन आसा. We realize that God wants one-to-one, you and God, God and you together तर will make the difference. तर एक आमी ओळखूंक जाय की देवाक जाय की तुवें एक आनीक एक जावंक जाय. तूं आनीक देव आनीक तूं आनीक हे भाशेन दोगी जाण चलतात तेन्ना तो फरक आनी अंतर तुमच्या जिवितांत दिसतलें. And I'll tell you, if a church will survive, it will survive if it is having a prayer life. आनी हांव एक तुमकां सांगता जरी तर एक चर्च थिकता जाल्यार ती चर्च ओ ती सभा फक्त थिकोंक शकता जरी तो ती सोबेक एक मागण्याची जिवीत आसा. Your house will stand if it is a place of prayer. आनी तुजो घुराबो थिकतलो जरी तो तुजो घुराबो जावन आसा एक मागण्याचें घर. Your finances, your business, your future will stand if you are a praying person. तो तुजी धन संपदा, तुजी वेपार, तुजो धंदो, तुजे काम, तुजे भाव हे सगळे थिकतले आनी उबे उरतले जरी तो तूं एक मागणें करपी व्यक्ती जावन आसा. Because God's counsel will stand forever. कित्याक देवाची मांडणी देवाची सलाह सदांच उबे आसतले. I want you to be a praying person. तर म्हाका जाय की तूं एक मागणें करपी व्यक्ती जावंक जाय And you spend time with God. आनी तुवें देवा बरोबर वेळ सारूंक जाय. Just imagine you and Jesus. हे कल्पना करात जरी तो तूं आनी जेजू Together you and Jesus having a great time. वांगडा तुमी एक व्हडते वेळ तुमी सारतात. And after your prayer you come out with a glow and a revelation and understanding, and there you are. आनी तुजें मागणें जालें उपरांत वेळ सारले उपरांत तूं भायर सरता एक नवेच प्रकाशनी मेळोन एक नवेच उपाय एक नवेच कल्पना तुका मेवता कित्याक एक व्हडतो वेळ तुवें सारला. You must have a habit. Once in 15 days, you sit to pray at 10 o'clock and finish at 5 o'clock in the आनी morning. अशे तरेन तुवें एक संय करूंक जाय की सुमाना एकदां तूं 10 वरां तूं बसता मागण्यान आनी 5 वरां तूं उठ्ठा. This is not my story. आनी ही म्हजी काणी न्हय. Jesus prayed the whole night. जेजू आख्खे रातभर ताणें प्रार्थना केली. Great men of God and Christians, people who believe the Bible, they are praying persons. आनी वर्ती देव सेवकां आनी लोक जे जाणेन देवाचे उतराचेर विश्वास दवरले आख्खी रातभर ती मागण्यान सारताले. This message is for all of us. आनी हो संदेश सगळ्यांक सर्वांकूच आसा. I encourage you. हांव तुका उमेदीन हाडटा. Amen. आमेन.
Let us turn to our Bibles to Matthew chapter 21, verse 13. तर आमी मातेवाच्या पुस्तकान वचूया 21 वडी आनी 21 वड आनी 13 वडी. And he said to them, It is written, My house shall be called a house of prayer, but you have made it a den of thieves. ताणें म्हणलें, म्हजें घर मागण्याचें घर अशें पवित्र पुस्तकार बरयलां आसा, पूण ताची तुमी चोरांची धोल केल्या. You see, Jesus makes us understand in our lives that either we are praying person or it is a den of thieves. तर हें पळयात, जेजू आमकां सजमणे दिवंक सोदता आमच्या जिवितान. आमचें जिवीत एक मागण्याचें घर जावंक शकता ओ चोरांची धोल जावंक शकता. It's like good and evil. आनी अशें की बरेंपण आनी वायटपण. We cannot be good and evil. तर आमी बरें जावंक जायना आनी त्याच बराबर आमी वायट जावंक शकना. So if you have allowed some evil to come, it has to move out. जरी तो तुवें रजा दिल्लें आसा तुज्या जिवितान वायट भितर सरपाक, जाल्यार तें वायट तुज्या जिवितांतल्यान कट सरूंक जाय. Prayerlessness is a sin. तर मागणेवीन जिवीत जावन आसा एक पाप. If you don't pray, आनी it जरी is very dangerous. तूं प्रार्थना करिना जाल्यार एकदम भयंकृत जावन आसा. What Jesus said, My house shall be called a house of prayer. जेजून कितें म्हणलें? जेजून म्हणलें, म्हजें घर मागण्याचें घर. You have made it a den of thieves. पूण तें तुवें ताची तुमी चोरांची धोल केल्या. What is the meaning of that? तर हाजो अर्थ कितें जावन आसा? Somebody is robbing you of what God wants you to give you. तर कोण तरी तुजें चोरून व्हरता जें देव तुका दिवंक सोदता. And it could be that there is, because of no prayer, there are demons that have come in, sin that is coming, or even curses can operate it if you are not a praying person. आनी अशें जावन आसा की जरी तूं मागणेवीन जिवीत सारता जाल्यार तुज्या जिवितान जे श्राप आसा ते वावर करूंक शकतात. आदले जिविताचे श्राप आसात ते वावर करूंक शकता. पातक तुज्या जिवनान वावर करूंक शकता. देवसाराची वायट आत्मे तुज्या जिवितान वावर करूंक शकता. You must realize that when you pray, you come out free from something. आनी हेक तुवें वळखूंक जाय की जेन्ना तूं मागणें करता तूं स्वतंत्र जावन भायर सरता. You don't pray for the sake of praying. तूं मागणें करिना कित्याक मागणें करूंक जाय म्हूण, You're praying for communion with Jesus. पूण तूं मागणें करता कित्याक तुजें एक वट जेजू वांगडा जावंक जाय म्हूण. So you come out with His goodness. तो ताजें बरेंपण घेवन तूं भायर सरता मागण्यांसान. Today it is so important for you to understand that. आनी एकदम म्हत्वाचें आयज हें सजमन घेवपाक. You need to start really praying more. आनीक अदीक तुवें मागणें करची गरज आसा. You'll find that there is sin, there are demons. It could be that you are struggling with something, or even finances, or what you call poverty, or there is wrong things in your mind. There are spirits which are troubling you. But if you are a praying person, you can let all these things get out. आनी अशें तुमकां दिसना की तुमच्या जिवनान गरिबी तुका त्रास करता, ओ वायट आत्मे तुका त्रास करता, ओ उणेपण तुका त्रास करता, ओ कसले संकोच तुका त्रास करता. हे सोबार वस्तूंसान तूं भायर सरोंक शकता स्वतंत्र जावन, जरी तो तूं मागणें करपी व्यक्ती जावन So if you आसा. are praying, what will happen? Worry will move out. तर जरी तो तूं मागणें करता कितें घडटलें? जी तूं हुस्को आनी खंत करता ते भायर सरतलें. The fear of the future will move out. आनी फुडाराची भिरांत तुज्या जिवितांतल्यान भायर सरतलें. If you have some sickness, you will be healed because you are in communion with Jesus. आनी जरी तर तुका कसले तरी रोग आसा तुका पेकोणी मेवतले कित्याक तूं जेजू बरोबर एकवटान आसा. You will have so much of goodness come when you are a prayerful person. तर तुका इतकें बरेंपण मेवतले कित्याक तूं एक मागणें करपी व्यक्ती जावन आसा. See, a den is a hiding place. आनी धोल जावन आसा एक लिपपाचो जागो. So what will happen that if you are not praying, आनी कितें घडटलें जरी तो तूं मागणें करिना जाल्यार in that den will come all the wrong things. त्या धोलीन सगळे वांकडे आनी चुकीची वस्तू भितर सरतली. It will rob you of the great future that God has kept for आनी you. जे वर ते फुडार देवान तुका थारावन धरलेले आसा ते सगळे ताजी चोरी जातली. Whatever God has kept for you. जे कितें देवान तुका थारावन धरलेलें आसा.
Today I want you to realize that. आयज म्हाका जाय की तुमकां ह्याची सजमिकाय आनी ओळख मेवची. Today you and I have to have His word. We have to have Jesus. आयज तुका आनी म्हाका देवाचें उतर जेजू ताचें उतर आमचे वांगडा आसूंक जाय. The more you meditate on God's word, जितके तूं अदीक देवाच्या उतराची मनन करता निहाळटा you will save yourself and you will save somebody else. तूं तुजें जिवीत निवारतलो आनी दुसऱ्यांची जिवीत तूं निवारतली. You'll always have the abundance. आनी तुजे वांगडा सदांच भरपूर आसतले. Today you and I are blessed आयज तूं आनी हांव आमी आशिर्वादीक जाल्ले आसा because Jesus taught us to pray. कित्याक जेजून आमकां मागणें करूंक शिकयलां. He himself prayed. जेजून खुद खास ताणें मागणें केलें. I want you to turn your Bibles to John chapter 6 जुवांवाचें पुस्तक तुमी पळोवचें verse 32. 26 वड आनी These are the words of Jesus. ही जावन आसा जेजूची उतरां. Then Jesus said to them, most assuredly I say to you, Moses did not give you the bread from heaven, but my Father gives you the true bread from heaven. From the bread of God is he who comes down from heaven and gives life to the world. जेजून तांकां म्हटलें खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, मोइसेसान तुमकां सर्गीचो उंडो दिवंक ना. म्हजो बाप की तुमकां खरो सर्गीचो उंडो दिता. You see, today many things are going to happen in the world. तर आयज हे पळयात सोबार वस्तू हे संवसारान घडोवन येतले. We need bread. Today we see because of coronavirus, we are seeing people say, we rather die of coronavirus but not die of hunger. तर आयज आमी हे संवसारान पळयता की कोरोना व्हायरसाक लागून ह्या परिस्थितीक लागून लोक अशें कबूल करता की आमकां कोरोना व्हायरसाची पिडा जाल्यार उपकारता पूण आमचे पोटाचे भुकेक लागून आमी मरोंक शकना. And today we have seen we need bread now. आनी आयज आमी पळयता की आयज आमकां उंडो The bread is Jesus himself. पूण उंडो जावन आसा खास जेजूच. And that bread is the word of God. आनी उंडो जावन आसा देवाचें उतर. Today the more we can eat the bread of God, आनी जितके आमी सुबेज देवाचें उतर आमी खावंक शकता we will have life. आमचे भितर जिवीत आसतले. Today you are going to called to have a great life in God. आयज देवान तुमकां आपयला जे देवान भितर एक वर्थे जिवीत सारपाक. You see, the disciples asked to him, Lord, give us this bread always. देवाचे शिसान जेजूचे शिसान ताका म्हणलें, सायबा हो उणो आमकां सदां दी. And Jesus said to them, आनी जेजून तांकां म्हणलें, I am the bread of life. हांव जिविताचो उंडो. He who comes to me shall never hunger. म्हजेशी येता तांकां कधीच भूक लागची ना. And he who believes in me shall never thirst. आनी म्हजेर भावार्थ दवरतात तांकां कधीच ताण लागची ना. But I said to you that you have seen me and yet do not believe. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजेर तुमी भावार्थ दवरिनात. All that the Father gives me will come to me, and the one who comes to me I will by no means cast out. म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळी म्हजेशी येतली आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव परो घालचो ना. For I have come down from heaven not to do my own will, but the will of him who sent me. म्हजी खोशी करूंक न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची करूंक हांव स्वर्गांत हांव देवला. Today God has chosen you आयज देवान तुका आपयला, to have the bread of life. विचून काडला तुका जिविताचो उंडो मेळपाक. Jesus is come down from heaven. जेजू स्वर्गांत हांव देवला. And he says, those who eat this bread will not hunger. आनी अशें जेजू आमकां सांगता की वो जिविताचो उंडो कोण खातलो ताका कधीच आनीक भूक लागचो ना. And those who believe in me shall never thirst. आनी जी कोण जेजूचेर भावार्थ दवरतात तांकां कधीच ताण लागची ना. I want you to encourage on this. आनी हे शास्त्राचे तुमी निहाळून उमेदीन येवची म्हाजी आशा. If you receive his word every day, you pray and you take it for
for your spirit, for your heart. You will not hunger, you'll thirst, you'll not be looking around what is happening, because you yourself have got life. आनी जरी तर सदांच देवाचे उतर तूं वाचता आनी मनन करता नियाळटा जाल्यार तुका आनीक कधीच भूक लागचें ना, ताण लागचें ना. ह्या सर परिस्थिती पळोवन तूं स्थिर आसतलें, कित्याक तुजे भितर जिवीत आसा. Jesus came down from heaven. जेजू स्वर्गार सावन देंवलो His birth was supernatural. आनी अद्भुत तरेन जेजूचे He was born of जल्म this- आशिल्लें He was born of the Spirit. आनी आत्म्या उदेशीर तो जल्मोन आयलो So he came down from heaven आनी तो स्वर्गार तावन देंवलो and he is gone back to heaven. आनी परतून स्वर्गार तो उंच चडलो. Today the world doesn't know where to look for the आयज answer. संवसाराक म्हायती ना जाप मेवच्या खातीर खंयच्या दिशान पळोवचें. The whole world will have to look to the bread of life who came from heaven, and that is Jesus. पूण आख्या संवसाराक त्याच दिशान पळोवची गरज आसा, जेजूच्या दिशान. जेजू जो स्वर्गार थावन देंवन आयलो तो जेजू. Today the world will have to look. आयज